PWD officials are facing criticism for their lethargic approach after it was discovered that water pipeline was laid only 3 inches below the ground instead of the required 3 feet. This has raised concern about the durability and effectiveness of the installation. काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतीक हो आगस वार्ड आणि वार्ड नंबर 9 हांगा कितें जालें की गांवांत खूब घरां आसात, लोकांक उदक मेळचें म्हूण PWDन हांगच्यान एक पायपलायन पास केली आनी एक कॉन्ट्रॅक्टराक दिली। कायद्यानुसार जी उदकाची पायपलायन घालपा आशिल्ली ती 3 फूट डीप घालपाची, पूण हांगा 3 फूट डीप घालनासतना फक्त 6 इंच डीप घाली आनीक लायन हाडली। तेन्ना हांगा इंजिनियर आशिल्ले, कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्ले आनी कामगार आशिल्ले। आतां ही पायपलायन आसा ती वारंवार फुट्टा आनी फुटपाचें कारण ही रस्त्या लेवलाची आशिल्ल्यान गाडी 2 ओव्हरटेकिंगाक आयल्यो की ही लायन फुट्टा आनी लायट फुटलो पळय हो पायपाचो कुडको पळोवपाक शकता तुमी। हो कुडको फुटला आनी हांगा ते व्हडलो होल पडला पळय, हात घाला, व्हडलो होल पडला, पूण उदक गडूळ जाल्ल्यान हांगा कांय दिसना। वारंवार कंप्लेंट करून कांय जायना, ताका लागून हो ग्रामसभेक विशय आयिल्लो आनी ग्रामस्थांनी मागलें की हाजी हायर ऑथॉरिटी मार्फत चवकशी जावची आनीक जे कॉन्ट्रॅक्टरान बील दिवपाची तयार आसा आनी बील काडलाय म्हण आयकलां, सारकी खबर ना, तागेलें बील स्टॉप करची म्हण, पूण बील स्टॉप केलें ना, ताका दिलें म्हण आयकलां, सारकी खबर मेळ्ळी ना। पूण अजून म्हणल्यार ही 6 इंच जी पायपलायन आसा ती 3 फूट डीप घालपाची, ती 2 फूट सुद्दां घाल्यार पुरो म्हूण लोकांनी मागिल्लें। कारण एक पाटी टेंडर आयली की कोण कोणाक कितें कितें दिवचें पडटा प्रसाद, आनी प्रसाद दितरीक मागीर पुजाऱ्याक कांय उरना, मागीर पुजारी बाबडो कसो घर वतलो म्हूण आसूं 3 फूट घालपाची 2 फूट सुद्दां घाल्यार पुरो म्हूण लोकांनी ग्रामसभेक डिमांड केलो आनी ग्रामसभेक मागिल्लें की हाजी चवकशी जावची म्हूण। आज म्हणल्यार चवकशी जायना। एक वाटच्यान ग्रामपंचायतीचो पावर खुबशे काण घेतल्या खंय आनी आतां बाकीचे डिसिजनां ग्रामपंचायतीक जी ग्रामसभा येता त्या डिसिजनाक वालो दिनाशिल्ल्या कारणान लोक आतां म्हणटात की ग्रामपंचायत आसा त्यो बंद करात म्हूण। कारण चड अशे ग्रामपंचायतीन गेल्यार स्टाफ उरल्यार उरता, नाल्यार कोण मेळना आनी तातूंत दुश्काळान 13वा म्हयना म्हूण सरकार ग्रामस्थाची गाराणी ग्रामपंचायती मार्फत जाता ती आयकना आनी ग्रामपंचायती खंय तरी भायर उडयल्यान जमा जाल्ल्या कारणान लोक आतां डिमांड करतात की आतां ग्रामपंचायती बंद करात, कितें ते आमदार आनी मंत्री पळोवं म्हूण, आनी जाता तितले बेगीन हाजीच चवकशी करात आनी जो कॉन्ट्रॅक्टर जो इंजिनियर हातूंत इनवॉल्व आसा ताका ताबडतोब सस्पेंड करून चवकशी करची अशी म्हणून लोकांनी डिमांड केला। इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार, काणकोण।